हांगासर जे आयज जमले आहात ते माझे नाव दिवाकर जाधव आणि आयज आम्ही हांगासर जमले सगळे आंबेडकर चळवळीचे कार्यकर्ते आसा। आयज शोकांतर दिसता जी गोष्ट जेन्ना व्हिडिओ जेन्ना पळयलो रामा काणकोणकराचो तेन्ना अशें दिसले की हांगाचेर कांटो येयल्लो। रामा सारख्याचे जेन्ना हांवें बांबोळेंत परिस्थिती पळयल्या जाल्यार अशें दिसता की अशें तो बाबडो कसो जगलो आनी कितें जालें म्हाकाच कळना। ही प्रशासन जे आसा हे गव्हर्नमेंट तर म्हाका दिसता हांगासर आमकां सुखरूख ना। आयज सीएमाक हांव रिक्वेस्ट करता, ज्या सीएमान म्हटले तुम्ही भिवपाची गरज ना, आज खरेंच भिवपाची गरज आहा। एक्टिविस्ट जे हांगासर काम करतात, आयज रामा काणकोणकर असो जाल्यार टॅक्सी भाव असो, आयज ते आपले आवाज उठयतात आपल्या हक्का खातीर, जाल्यार तुम्ही जर फाल्यां अशें जर तांकां मारपाक लागल्यात जाल्यार आमच्या फुडें काय जातलें अशें कळना म्हाका। आमचो गोंयचो लोक सुखरूप रावतलो काय रावचो ना तो म्हाका अजुनूय कळना। हांव इतलेंच मागता, जर सीएमाक दिसता की बाबा कोणें असो तो ज्या तेंच्यांनी 5 जाण काय 7 जाण जे आसात तेजो पयलीं हांव निशेध करता। कारण जर तेका कोणच्या फाटल्यान जर तेजे गॉडफादर जर आसात जाल्यार त्या गॉडफादराक तेंच्यांनी आपलो ना म्हणटा तेका खरो लोकांचो न्याय म्हणून तेंकां दाखोवन दिवपाक जाय सीएमान। कारण आयज आमी त्या अवलंबन आहा, आयज लोक जो तेच्या फाटल्यान जो आसा तो फक्त न्याया खातीर। आयज जे आमचे टॅक्सी भाव असो, जे मिडिया असो, जे आयज आमच्या गोंया खातीर आवाज उठयतात ते कित्याक उठयता आवाज? पैशा खातीर न्हू, तर आपलो गांव सुखरूप रावपाक जायो, आमचो तालुको सुखरूप रावपाक जाय, आमचे गोंय सरकार गोंय रावपाक जाय सुखरूप, अशे गोष्टी जावपाक जाय म्हणून आवाज उठयतात। तो रामा काणकोणकर न्हू, फाल्यां आनीक लोक आसतले, पेडण्यान आसतले, आनीक खंयच्या आवाजार आसतले, मोपान अशे विशय आहात तेच्या खातीर सुद्दां उखलतले। पण तुम्ही जर अशें जर गोष्टी करीत जाल्यार फुडलें कितें? ह्या सीएमाक अजूनय सांगतात, अजून तुम्ही लोकां खातीर न्याय दियात आनी आमी काय मागनात। आनी आमी जो सोमारा तेंच्यांनी आंदोलनाक ठरयले त्या आंदोलनाक आमी तेंचो फूल पाठिंबो, आमचो दलित समाज जो आसा तांकां फूल प्रमाणे आमी तांकां सपोर्ट करतलो। सगळे आंबेडकरी चळवळीचे कार्यकर्ते जितले आमच्या गोंयांत आंबेडकरी चळवळीच्या संघटना आसा त्यांचे आमी पदाधिकारी हांगासर उपस्थित आसा। आनी रिजन अशें आसा की काल जे इन्सिडंट घडले, जे रामा काणकोणकर एक सामाजीक कार्यकर्तो आनी सामाजीक कार्यकर्तो ह्या नात्यान तेणी गोंयच्या संदर्भात या गोंयच्या जनतेचे खातीर वेगवेगळे विशय आपल्याच्या हातीन घेतले, वेगवेगळे विशय तेणी एक्सपोज केले आनी सरकाराक ह्या समाजाच्या हिता खातीर जे कितें बरें आहा तेजी जाणीव करून दिली। आनी काल अशें एक इन्सिडंट घडलें आनी आमकां सगळ्या गोंयच्या जनतेक एक शॉक बसलो की रामा सारको एक एक्टिविस्ट, त्या एक्टिविस्टाक कारंजले पणजे हांगासर धरून काही लोकांनी तेका बेदम मारहाण केली। आनी हो जेन्ना न्यूज सगळ्यांक कळ्ळे उपरांत सगळी गोंयची जनता जागी जाली। काल आमी 9:30 सुमार रामा काणकोणकराक आमी जीएमसी हांगासर विजीट दिली आनी विजीट दिल्या उपरांत आमी तेजी जी हालत पळयली आनी इतले शॉक जाले की ताका इतलो ब्रुटली तेंच्यांनी मारलेलो आसा, अक्षरशः तो लास्ट स्टेजीचेर वचपाचो मातसो उरलेलो। म्हणजे काल तेजे आमी जेन्ना ताका विजीट दिली तेन्ना तेज्या दोळ्यासून ब्लिडींग जातालें, अख्खे तेजी फुडली सायड फाटली सायड अक्षरशः तेंच्यांनी मारून मारून ताका कवर केलेलो। आमकां गोंयच्या जनतेक, गोंयच्या सरकाराक आमकां एक प्रश्न विचारपाचो आसा की सामाजीक कार्यकर्ते जे ह्या गोंयच्या हिता खातीर वावरतात, गोंयच्या हिता खातीर जे प्रश्न उपस्थित करतात, ह्या सामाजीक कार्यकर्त्यांची जर अशी हालत जाता ह्या गोंय राज्यांत जाल्यार आमच्या सामान्य मनशांचो प्रश्न कसो सुट्टलो किंवा सामान्य मनीस जो आसा तो ह्या गोंय राज्यांत सुरक्षीत कसो आसतलो, हो एक प्रश्न आमकां हांगासर पडटा। सगळ्यांत पयलीं आमी आंबेडकरी चळवळीच्या वतीन हो जो भेड हल्लो जाल्लो आसा त्या भेड हल्ल्याचो आमी जाहीरपणे आमी निशेध व्यक्त करता। दुसरो प्रश्न आसा की गोंय राज्याचो आमचो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत जे स्वता होम मिनिस्टर आसा, ह्या होम मिनिस्टर आमकां एवरी टायम आमच्या गोंयच्या जनतेक म्हणटा की भिवपाची गरज ना। हे इन्सिडंट जाल्या उपरांत गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान आमकां अजुनूय तेच आमकां स्टेटमेंट करपाचें आसा की भिवपाची गरज ना। आयज गोंयांत लॉ एंड ऑर्डर जे आसा ते टोटली कोलॅप्स जाल्लेले आसा। आयज गोंयकार जो आसा तो ह्या गोंय राज्यांत सुरक्षीत ना। आयज आमचे गोंयचे महिला सुरक्षीत ना, गोंयचे आमचे जे जितले एक्टिविस्ट आसात ते सुरक्षीत ना, गोंयचे आमचे पत्रकार भाव आसात ते सुरक्षीत ना, गोंय जे आमचे ट्युरिजमा खातीर जे फेमस आसा
अख्ख्या जगासून हे ट्युरिस्ट आमच्या गोंयांत येता तो ट्युरिस्ट सुद्दां सुरक्षीत ना जाल्यार आमकां भिवपाची गरज आसा कितें ना हें आतां स्वता मुख्यमंत्र्यान आमकां हेचेर उत्तर दिवपाक जाय। तेच पद्दतीन जे कोणी हांकां मारहाण केलेली आसा रामा काणकोणकराक तांकां तेंच्यांनी अरेस्ट केलेलेच आसा, 5 जाण मेळलेले आसा, पूण हेच्या फाटल्यान जो मास्टर माइंड आसा तो मास्टर माइंड केन्ना मेरेन मेळटलो आनी त्या मास्टर माइंडाक तुमी कसली सजा दितली हें सुद्दां मुख्यमंत्रीन आमकां ह्या गोंयच्या जनतेक उत्तर दिवपाची खऱ्या अर्थान गरज आसा। आनी आयज गोंयची सगळी जनता रामा काणकोणकर फाटल्यान आसा। त्याच भाशेन आमच्या आंबेडकरी चळवळीचे वेगवेगळे संघटना सगळ्या संघटना आमी आयज रामा काणकोणकरा वांगडा आमी उबे आसा, खंबीरपणे उबे आसा। सरकाराक 2 दिसाचो अल्टिमेटम आमच्या सगळ्या एक्टिविस्टांनी दिलेलो आसा आनी ते 2 दिसाचो अल्टिमेटम जर सरकार फुलफील जायना जे कितें आमी डिमांड दवरलेले आसा जाल्यार आमी सुद्दां आंबेडकरी चळवळीचे सगळे कार्यकर्ते मोठे जमावन सगळ्या संघटनांक मेळोन सगळे गोंयच्या जनता मेळून आमी सरकाराच्या अगेन्स्ट एक मोठे आंदोलन आमी हांगासर उबे करतले आनी ताका लागून गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक परत एकदां आमी आव्हान करता की हे मॅटर जे आसा ते लायटली घेवं नाका। आमी म्हणटा की गोंयचो एक यंग डायनामीक मुख्यमंत्री आमकां मेळलेलो आसा, पूण ह्या यंग डायनामीक मुख्यमंत्र्याक आयज तेजी जी काम करपाची पद्दत आसा ती खंय कमी जायत वयता। लोकांचो विश्वास आयज मुख्यमंत्र्या वयल्यान आयज कमी जायत वयता। तो विश्वास जर तुका परत मेळोवपाचो आसा जाल्यार ह्या इन्सिडेंटाक ती न्याय दिवपाची खऱ्या अर्थान गरज आसा। परत एकदा आंबेडकरी चळवळीच्या वतीन हांव जाहीरपणे ह्या बॅड हल्ल्याचो निशेध व्यक्त करता आनी सरकारान बेगींतल्या बेगीन हेजेर एक्शन घेवची। जे आमचे डिमांड दवरलेले आसा ते डिमांड तेणी फुलफील ह्या 2 दिसांत करचे अशें हांव परत एकदा हांगासर आव्हान करता। थँक्यू। पेडणे गांवचो आनी जशें आमच्या भावान सतीश कोरगांवकारान सांगलें की आंबेडकरी चळवळीचे सगळे पदाधिकारी वेगवेगळ्या संघटनेचे आयज आमी जमले जी गोष्ट रामा काणकोणकरा बरोबर घडली ताचो जाहीर निषेध करता। तेच प्रमाणे ज्या पद्दतीन हे आंदोलन आयज केल्लें की रामा काणकोणकराक न्याय मेळपाक जाय खातीर आनी हो भ्याड हल्लो कित्या खातीर जालो, सुवेवस्था कायद्याची सगळी यंत्रणा कित्याक कमकुवत पडली हो प्रश्न विचारच्या खातीर सगळे विरोधी पक्ष सगळे गोंयचे एक्टिविस्ट हांच्यांनी पुलिसांक डीजी आसा ताका जाप विचारच्या खातीर थंयसर गेले आनी त्या वेळाचेर जी मॅन हँडल जाली पुलिसां कडल्यान ताजो हांव खर निशेध करता। आयज वाचता एक बातमी तुमकां तुमच्या नदरेन हाडूचें दिसता। आयज रोजगार मेळावो जालो आनी मुख्यमंत्र्यान 950 तरुणांक नियुक्ती पत्र दिलें। तातूंत मुख्यमंत्री स्टेटमेंट करता की सशक्त युवक म्हणजे आत्मनिर्भर गोवा। आता हे जेन्ना मुख्यमंत्री स्टेटमेंट करता तेन्ना काल जो बॅड हल्लो जालो रामा काणकोणकर युवक न्हू हो माझो प्रश्न आसा मुख्यमंत्र्यान डिस्क्रिमिनेट करचे न्हू कारण तो गोंयचो मुख्यमंत्री आसा। हो बाबा आपलो कार्य करतो की हो विरोधी कार्य करतो ताणें सगळ्यांक कन्सिडर करचें की बाबा हो गोंयकार आनी आपूण सगळ्या राज्याचो मुख्यमंत्री आनी ह्या नात्यान आपण प्रत्येक जो घटक आसा ज्याचेर अन्याय जाता ताका आपण योग्य रितीन न्याय दितलो। पूण ही भूमिका मुख्यमंत्र्याची स्पश्ट दिसूंक ना। आयज ज्या पद्दतीन मुख्यमंत्री सुद्धा जे प्रश्न विरोधी पक्षांनी किंवा सगळ्या एक्टिविस्टांनी केले ताका सुद्धा मुख्यमंत्री कमी पडलेलो दिसता। आयज गोंय राज्यान आमची भयणी सेफ ना आसा। आयज गोंय राज्यान जे ट्युरिस्ट येतात ते सेफ ना आसा। गोंय राज्यान गोंयाचो आवाज जेंचेर अन्याय जाता तांचो आवाज जर सरकारा मेरेन व्हरतलो ते अन्यायाक वाचा जर पडटलो जाल्यार ते आवाज करपी एक्टिविस्टांचेर जीव घेवन हल्लो केलो वयता। आनी एकंदरीत अशें चित्र दिसता की दिसा देवळा एक 6 जाण येतात सगळ्या लोकांच्या समोर एका एक्टिविस्टाक बेदम मारतात आनी वयतात। म्हाका याद जाता की ही परिस्थिती आमी मुंबय सारकेल्या शहरांत 70 ते 90 दशकान आमी पळयताले। जो कोण आवाज करता अन्याय विरुद्ध ताका मारताले अशें। ही परिस्थिती किंवा हे गँगस्टर किंवा ही वायट वृत्तीची
जे लोक आसात हेंका मुख्यमंत्री किंवा हे सरकार प्रवृत्त करता हो माझो प्रश्न असा ना जाल्यार हे सगळे मोडीत काडचे पडटले सरकाराक आणि मुख्यमंत्र्यांनी दाखोवन दिवचे पडटले की ना आम्ही असल्या वायट वृत्तीक आम्ही केन्नाच ह्या दिना सपोर्ट दिना. सो एकंदरीत सगळे आमची सगळ्यांची मागणी आसा जे सगळ्यांनी आयज मुख्यमंत्र्या कडेन मागणी मांडल्यो. ह्या सगळ्या कॉन्स्पिरसीन मास्टर माइंड कोण आसा जावं ती खंयची शक्ती आसो जावं तो खंयचो राजकीय हेतून आसो पूण तेका ही शिक्षा जावपाक जाय हे सगळे गोंयकारांची मागणी आसा. आणि ह्यान फुडें जर तशें जावंक ना जाल्यार ज्या प्रमाणे जाहीर हे केल्लें आसा की सोमारा बंद करतले हे सगळे समाजाक हांव आव्हान करता की सगळ्यांनी ह्या आंदोलनाक पाठिंबो दिवचो. कारण आयज जर हो आवाज दाबलो गेलो जाल्यार सगळ्या लोकांचो ज्यांचेर अन्याय जाता त्यांच्या अन्याया खातीर वाचा फोडपाक हो आवाज फुडें केन्ना दिवचो ना. इतके सांगून हांव म्हाजे 2 शब्द काबार करता.